श्रीधरन पिल्ले गव्हर्नर जो आमचे आयज देवळाक विजीट केलो, असो प्रोग्राम आमचो केन्नाच घडोना. सो शांतादुर्गा देवस्थान आमचे वतीन हांव संदीप नायक तांचे welcome करता आनीक आमकां जे देवस्थानाक बरे पैकी एक तेणी हें दिलें की मॅसेज दिलें की अशी देवळांनी तेणी येवचें आनीक आमचे देवळाक एक बरो मान आख्खे गोंयभर मेळ्ळो, तेजे खातीर हांव धन्यवाद म्हणटा. हांव खरेंच हॅपी. म्हाका दिसता पयलीच फावट गव्हर्नर जे आमचे गोंयान विजीट करता. आतांच ताणें सांगलां village to village all Goa लेवलाचेर तो विलेजींक लोकांक चर्चींक तशेंच टेंपलान वचोन तो दर्शन घेता आनी खरेंच हांव ताका शाबासकी दिता, कित्याक तो विलेज विलेजीन गांवां गांवांनी वचोन तो विजीट करता, लोकां कडेन इंटरेक्शन करता आनी आमचे सांजचे आमचे सगळे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमचे पंच न्यूली एलेक्ट जाल्ले आसा, पंच जाल्ले आसा, डेप्युटी सरपंच जाल्ले आसा, सरपंच जाल्ले, तो आमकां सांजचे 3:30 मेळपाचो आसा, तेन्ना इंटरेक्शन जातलें. हांव इतलीं वर्सां हांव पळयतां जेन्ना आमचे जायते गव्हर्नरूय येवन गेले, पूण अशें इंटरेक्शन करपाक केन्ना आमच्या एक गांवां गांवांनी मेळोंक ना. म्हाका दिसता आमकां एक बरी संदी मेवली आसा. सांजचे आमचे सगळे गांवचे जे पंच न्यू एलेक्ट जाल्ले सरपंच बी आसा तांकां इंटरेक्शन जातलें आनी आमचें कितेंय तर आमच्या गांवांत जाता अशें आमचे विलेजीन तो आयलो म्हणून हांव ताका काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमचे गोवा राज्याचे गव्हर्नर मिस्टर श्रीधरन पिल्लेजी आज एक इनिशिएटीव घेतलेले की सगळे गांवा गांवांनी गोंयान कितले पंचायती आसा सगळे गांवा गांवांनी सगळे एरिया वायज आतां आयचे दीस मुरगांव तालुक्यान आमचे कोर्तालीम प्लस दाबोलीम कॉन्स्टिट्युन्सी जितले पंचायती आहा थिंगा येवपाचें प्लॅनिंग केल्लें आहा. तेजे पयलीं स्टार्टींग ताणें पयलीं आमचे शांतादुर्गा देवळान सांकवाळ विलेजीन पडटा थिंगा येयले, आपलें दर्शन घेतलें. हॅपी आमी सगळे जितले गांवकार आहा सगळे हॅपी आहा हिंगाचे. आनी तेणी आतां दुसरें आनी एक इनिशिएटीव घेतलेलें की आतां दनपारचो आतां दाबोली कॉन्स्टिट्युन्सी वयतलो, थिंगा सगळे पंचायतीन वयतलो, मागीर दनपारचो आमचे पंचायत आमचे एरियन सांकवाळ विलेजीन म्हणल्यार आमचे कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युन्सीन कलाभवनान एक फंक्शन दवरलेलें आहा, थिंगा तो येतलो आनी आमचे जे पंचीस आहा पंचिसां मदीं बाकी न्यूली इलेक्टेड पंचीस आसतात, कोण थोडे ओल्ड आसतात, पूण तेंचे मदीं एक इंटरेक्शन करून तेंगे तेंगे प्रॉब्लम गांवान कितें विलेजीन कितें प्रॉब्लम आहा ते आमचे सगळे मेंबर पंच मेंबर्स आसतात, सरपंच आसता, तांकां एक तेंचे फुडें मांडपाची तांकां एक संदी दिल्ली आहा. Part of my visit to villages, and almost I covered more than 60% of the villages in Goa. So the real life is vested in villages. We are meeting the people, going to the temple and the churches and other place of worship. I am very happy that it is a properly maintained the temple. Concept also Durga and Shanta, that means two forms of Durga. The concept is that both together. So that is a rare opportunity for the people to worship both flourishness and happiness together. And Raudra Bhava is also there to witness. So such a type of temple are very rare in our country, and I am very happy to visit this temple. And temple committee also I congratulate, it is properly maintaining the temple here. And through Gramin temples, village temples, Indian society always standing together with the cultural and cultural, literary and other aspects of the people. Unity of the country is the unity of the villages.